गोयची फामाद जात्रा म्हळ्यार शिरगांवच्या लयराई देवीची जात्रा। ही जात्रा फाल्यां जातली। शिरगांवचे धोंड 5 दिसां आदीं सावन घरा कडल्यान पयस रावतात, कडक एकवत पाळटात। शिरगांव गांवांत जात्रेची तयारी बरीच नेटान चल्ल्या। पळयात धोंडांची उमेद। गेल्या 3 वर्सां जालीं हांव धोंडासा हांगासर। सो आमी धोंडासा म्हटल्यार आमी थोडी जाणां शिरगांवची म्हणटात की भायले आहात ते थोडे जाण बेत यूज करता, शिरगांवची यूज करिना बेतां। आमच्या हितून कितें आसता, आमी जी शिरगांवची मनशां आसता ती सायबीणच्या फाटल्यान आसता। आमी सायबीणी कशी बी दवरता सांबाळून, अशें राखण केल्लेली आसता ती मनशां आसता। पूण आमच्या शिरगांवान आमी बेत बी यूज करिना, भायले लोक आहा ते बेत यूज करतात। आनी आमी शिरगांवची लोक आसात ती म्हणटात की थोडे भायले लोक म्हणटात आमी जेन्ना होमखणासून वयता तेन्ना तुमचें कशें कितें आसता, तुमकां लागना कोणाक कितें आसता, ती सामकी सायबिणीची सासाय आसता, तितून आमी कौल घेतात, म्हणजे फुलां आसता ती वयच्या पयलीं त्या वेळेर आमी न्हातात, ती फुलां आमी घालतात तोंडाक आनी आमी सायबिणीचें नांव घेता आनी उज्यानसून वयतात। तेन्ना आमकां कोणाकूच कितें जायना। आनी जेन्ना अशी रावतात धोंड अशी म्हणटात थोडी जाणां की कशें रावपाचें कितें, थोड्यांची मागणी आसता रावपाची, थोडे आपले इच्छेनूय रावतात। थंय आपूण सगळी जाणां आमी तशी रावतात रावपाचें। म्हाजी मनान इच्छा आसली पयलीं रावपाची, म्हाजी बी मागणी आसली तिणें पयलीं घेतली हांव जावतलें आसलें तेन्ना। सो म्हाजें अशें की अशें भावूक जाता आपल्याची आई बद्दल, आपल्या आई खातीर आपूण कितें करता, तिणेनूय आपूण मागलेलें आपूण कितके धोंड अशें घेवन भावतली आपूण उज्यानसून, तशेंच आमी तिजोच सगळें तिच्या फाटी फाटी वयता तितकें आमकां बरें दिसता। आज्या पणजे आमचे चालू केल्ले तेन्ना आज्या पणजेन चालू केल्ल्या प्रमाणे आज्याच्या फाटल्यान बापा फाटल्यान हांवें चलयल्ली आसा। जे कारण देवीचो जो आमकां भक्तगण म्हज्या दारार पांय लागता तोच आमकां पुण्य येता। एक देवी लयराईच्या आनी सद्गुरू दत्तात्रेयाच्या नांवान जे आमचे धोंड हांगा जेयता तेन्ना कसलीच अडी अडचण नासतना कसलीच, आनी जे धोंड जेवता ते सावड्डेचे, केपेचे, फोंडेचे, भायले खूब जेवता, हे खोर्जुवे, म्हापसा हे खूब जाण धोंड जेवता। ह्या सद्गुरू दत्तात्रेयाचे हितून कोणाकूच केन्नाच अग्नी लागूंक ना, कारण दत्ताचे आनी लयराईचे एक नामस्मरण जाता त्या कारणान, आनी सोय ह्या ती कारणान म्हाजी मंदिर आसा, मंदिर देव बांय आसा, तशी सगळी जवळपास भायर खंयच माटवांचे कोण भायर सरना, चडशे माटवान आसता। हांगासर कितलीशींच वर्सां जाली हांगासर देवीचे व्रत करता, आनी व्रत इतले आमचे कडक आसता की आमी 5 दीस व्रत करता आसतना हांगासर आमी जे जरी पाणी सुद्दां पियातले जाल्यार आमकां स्नान म्हणजे आंघोळ करूनच ते पाणी बी पिवपाचें आसता। जेवण करपाचें आसा जाल्यार ओल्या आंगार आमी तें सगळें व्रत करता आसतना ते ओल्या आंगारूच जे खावप पिवप कितें आसा तें ओल्या आंगारचें। आनी एकदां न्हालो म्हणटकूच दुसऱ्या मनशाक सुद्दां आमकां टच करूंक मेळना, कित्याक टच जालो जाल्यार परत वचून न्हावन परत जेवणार बसचें पडटा। अशें देवीचें कडक व्रत हें आमी 5 दीस हांगासर करता। आमी सायबिणीच्या ह्या कृपेन हांगासर गेली कितलींच वर्सां आमी हांगासर सायबिणीचें व्रत करतात, आनी आमी पयलीं आमची सकयल रावताले पयलीं, आनी म्हणून आमचें तें जें काम करता म्हणटापाचें म्हणून आमी देवळान स्थायी जाल्या व्रत करपाक। अशें आमचे हांगासर 60-70 धोंड आहा, आनी फाल्यां आमचें व्हडलें जेवण आनी मोठे संगीत लोक हांगासर आमचे गांवचे लोक येवन हांगासर भजन करतात, आनी आमी सायबिणीच्या कृपेन हांगासर बरे मजेन रावतात हांगासर। आतां थंड उदी केन्नाच पियाना जावं न्हायना, हांगा आमी 10-15 फावटी तरी न्हाता, हे करता। आतां ते रांदपाक रावता, परत न्हाले खावपाचें जाल्यार कितें न्हालो खाल्ले, पूण म्हाका केन्नाच त्रास जावंक ना उदकाचो। हीच म्हाजी एक व्हडली म्हाका देवीन दिल्लो देणगी भुमिका। शापच कोणे कडेन एक समजा जायना जाल्यार एक दीस 2 दीस तरी रावंक शापच सोडूंक जायना। पूण आमकां हांगा न्हू सगळ्यांक एक जाण काम करपाक बरें दिसता, आनी घरचे पेक्षा हांगातलें जेवणूय बरें लागता, आनी
आमी हरशीं घरान शिवराक जास्त पूण हांगा 5 दीस बरें वयता तें आनी बरें चलता जेवण. जवळजवळ 53-54 वर्सां जालीं हांगासर लोन येवंक लागल्या. तेजे पयलीं हांगासर केन्ना मम्मी आसतालें तें आमकां खबर ना, पूण म्हाका 53-54 वर्सां जालीं. अमावशेच्या दुसऱ्या दिसाच्यान हांगा रावपाक स्टार्ट करता आनी जे नवीन धोंड आसा ते पयले दिसा अमावशेचो उपास आपल्या आपल्या घरा करता आनी अमावशेच्या दुसऱ्या दिसाच्यान आमी हांगाच्यान उपास स्टार्ट करता. माझे चित्र जे आसा तितून पयलें की कशें तुमी आमच्या दोनांनी मेळून हात लावन तेणी तयार केले. सो हांव इतलें सांगूंक सोदता की कितें हांवें नॅचरला पासून ट्राय केला, व्हिडिओ पासून ट्राय केला. म्हाका खूब तुमकां थँक्यू म्हणटा तुमच्या खातीर. एक म्हाज्या आर्टाक एक सुरवात अशी मेळ्ळी तुमच्या खातीर आनी देवीच्या नांवान हांवें तें म्हाजें तें नवें आतां एक स्टार्ट करपाचें चिंतलां तें स्टार्ट केलें. थँक्यू. 15 वर्सां जाली दोन येता तेन्ना काही आमी प्रोग्राम करता, नाटकां करता जावं कितें कितें भजनाचें हें आसता तशेंच आमी चालू दवरून आमी हें करता. पूण आमकां नवीनूच हांगसर एक प्रत्यक्ष हांगसर स्थापन जाता. बोला पुंडलिक हर विठ्ठल पार्वती पदे हर महादेव सीताकांत स्मरणं जय जय राम श्री गुरुदेव दत्त श्री लहराई माता की जय. गेल्या तशें व्हडलें जेवण म्हणजे आमी रातचें जेवयताले. सगळ्या आख्ख्या हितून गोंयभर सुद्दां रातचें जेवण जाता. पूण आमी हांगासर आमचे वाटेचो समस्या आसल्या कारणान आमी हांगासर हें जेवण आसा हें व्हडल्या जेवणाचें दनपारचें घालता, जेणे करून भाविकांक हांगासर येवपाक वाट बरी मेळची जावं तांकां सुखरूप जेवून वचपाचें. ह्या वर्सा जात्रेक जे पार्किंगाची सोय आहा ती आमी बऱ्या पैकी करूं शकता. जे अरेंजमेंट जाय तशें त्या टायमार आमी ताका सांगून घेतलें आनी आयज आमी पाहणी केली आनी त्या प्रमाणे त्या बरोबर आमची पंचायत बॉडी आहा. जात्रे खातीर ज्या बाईन आतां सांगलेल्या प्रमाणे तेणी खूब बायपास ह्याच्या खातीर पार्किंगा खातीर खूब वेवस्था केल्ली आसा. तेंच्या फुडाकारान आयज हे सगळे आयज येवपाकूय येयल्ले आसा आनी हे 500 दोनाय सायडीनी 500 आनी हे सायडीनी 500 लेफ्ट आनी रायट आनी 500 गाडयो पार्किंग जातली. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.